भोजन प्रियंक आमगेल रणपकोडाक स्वागत। आज आम्ही कोण दाखवता असते तेंडले तळसण। हे तेंडले तळसण पुरो जन गोत्तसिल्मू म्हण तुम्ही आलोचन करता सती नवे। हे आज विभिन्न रीतीरी प्रेझेंटेशन करता सती हंग हांव तुमकेक सान टिप्स दिवचक इच्छी पावता। पुढे कालांतूर अन्नी उज्जेरी ರಂಡಪ್ करतसिलिंती तशी दावनो कैलिंतू चढ़ते त्याल दवरनो चढ़ते धड़ेल्ले लोसुन घालनो पंड बज्जनो तंतु धड़ेल तेंडली घालनो लायकुन भज्जुनो तेंडले तळसन करतसिलिंती दला रात आम्ही गॅस अरी ರಂಡಪ್ ಕೊರ್ಚಿ निमिती गॅस वरोचे आमगे लेक चिंतने दावनस तशी दावनो हांव कोरचे टिप्स तुमगे शेअर करून घेतस। सुरवेरी हे तेंडली धाडोनो तक मिठा पिट्टी मिसांगी पिट्टी घालनो बरसून दवरचे। थोडे वेळ सोडल्यारी तंतुची की उद्द सोड म्हणकी जाता त्यातनं ते कुकरा घालनो एक ऊब काढचे म्हळ्यार एक विशल वरे नाही जस्ट ते जस्टी मैरेत म्हणतानाची ऑफ कोण सोडचे। कಡೆ रम्मी मामूली तळसण कोर्च म्हणकेची कैलिंतू चढ़ते त्याल दडे लोसुन घालनो भज्जुनो कडेर हे तेंडले भज्जुತ್ತंतु अशी हावे तळसण कोर्चे। हज्जी निमिती गॅस सेव दत्ता तेंडले तळसण वरे रुची दत्ता। हे तेंडले तळसण कोर्ची विधान विभिन्न रीतीरी तुमगेल मुखारी प्रस्तुती करचक येत्तासती आमगेल प्रपंचचे ख्यात गायकी गायना आणि तंगेल माई सुनमाई अलियास सुनंदा माई येती गायन होन्नियनी सुनमाई मक्क तुगेल हे ಚಾನಲ್ ಮಳರಿ ಭಾರಿ ಇಷ್ಟ ಗೋಪುತಾ ಇತ್ಯಕ್ ಮಳರಿ ಹಾವ ಭೋಜನ ಪ್ರಿಯೆ ತು ಸುರ್ವೇಕ ಸಂಗ್ತುಮು ಭೋಜನ ಪ್ರಿಯಾಂಕ ಅಮ್ಗೆ ರಣಪಕೋಡಕ ಸ್ವಾಗತ ಮುಣು ಹಾವ ರಣಪಕೋಡ ಅವಚನಿದಲ್ಲ ರೀ ಭೋಜನ ಪ್ರಿಯೆ ಜವನ್ ಕೊರ್ಚ್ ಮಣ ಮಕ್ ಭಾರಿ ಪ್ರೀತಿ तशिदावनु तुगेल ಚಾನಲ್ हाव पडोच सूर केला होईवे मये मस्त थँक्स तुम्ही सांगी लायकुनु मक भारी खुशी दले। तुगेल ಚಾನಲ್ ಅಂತೂ ಅನಿಕೆ मस्त मस्त ವಿಡಿಯೋ येवो म्हणून हांव आशे करता बदा संका मेळरी म्हाका सममून ರಂಡಪ್ ಕೊರ್ಚೆ यान तशी दावनु म्हाका सिक्क्याक अवकाश दत्नवे म्हणून मस्त मस्त विडियो घालकायते खंडित गायन होन्ने मुखारी मस्त मस्त रेसिपी घालचक हांव प्रयत्न करता। आत्तानी आम्ही उलयताची टाइम वेस्ट करची नाका ते तेंडले तळसणाचे कसे की पद संका म्हण तुम्ही सांगला नवे संगती। आता ओवर टू गायन होन्नी आणि सुनमाई सकळांकೈ नमस्कार। आज हाव आणि मिगेल माई ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್नो तेंडले तळसणावैरी एक पद सांगता सती हे अवकाश कोण दिलेले आमगेल वंदन मायेक मस्त थँक्स सांगतास। तुम्ही मस्त मस्त लाईक शेअर सबस्क्राईब करून आमगेल चॅनलला सपोर्ट कराती। आता मी पद सुरू करताती आमगेल हे पद कशेसिल म्हणून दयकोन कमेंट्सान तिलसी येती। आता मी पद सुरू करतासती तेंडलेचे तळसण तेंडलेचे तळसण चढ़ते त्याला चढ़ते लसूण फण्ण बज्जुका भारी रुची दत्ता भारी रुची दत्ता। सन सन तेंडले विंचून घेऊ का चिके चिके धडनो पेटू कोर का। सन सन तेंडले विंचून घेऊ का चिके चिके धडनो पेटू कोर का। मीठ मिरसांगी पिठी बसू का हो तेंडलेचे तळसण तेंडलेचे तळसण चढ़ते त्याला चढ़ते लसूण घालनो भज्जुका भारी रुची दत्ता भारी रुची दत्ता। कुಕ್ಕರಂತ ಸಾನ್ಶಿ ಉಬ ಕಡ್ಕ ಮಗಿರಿ ಫಣ್ಣಾಂತು ಸಮ ಭಜ್ಜುಕ ಕುಕ್ಕರಂತ ಸಾನ್ಶಿ ಉಬ ಕಡ್ಕ ಮಗಿರಿ ಫಣ್ಣಾಂತು ಸಮ ಭಜ್ಜುಕ कच्चोटो एक वटे सीत जाऊ का हो तेंडलेचे तळसण तेंडलेचे तळसण आमची गर्ल फेवरेट तळसण भारी गम्मत जेवण भारी गम्मत जेवण। वाव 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 सूपर सूपर मायनी सून ಒಟ್ಟು ಪದ ಸಂಗೂನು दूर केले मिगेले मत्ती हून आमगेल वंदनाक आम्ही संगील पद भारी इष्ट दलाखे तुमका कशी दिसली म्हणून दयकोन कमेंट्सान तिलसी येती ते
तशींची मस्त मस्त लाईक शेअर सबस्क्राईब करणं आमका सपोर्ट करच्याक विसर नका ती आणि एक इंटरेस्टिंग व्हिडिओ मेळया. धन्यवाद.